इश्टानो देव बरो दीस दिवं। हांव रमेश साजूगाडी, लेखक, कवी आनी गोवा कोंकणी अकादेमीचो उपाध्यक्ष। आयज 20 ऑगस्ट हो आमकां गोंयकारांक आनी कोंकणी भाशिकांक खूब खाशेलो असो दीस। ह्या दिसा 1992 वर्सा आमचे कोंकणी भाशेक राष्ट्रीय मान्यता मेळ्ळी। कॉन्स्टिट्यूशनाच्या 8वे वरेंत आमची कोंकणी भास समाविष्ट जाल्ली। भारताक सुमार 121 भासा आसात, 270 माय भासो आसात आनी 19,500 बोलयो आसात। ह्या बोलयो आनी भाशां मदीं फकत 22 भाशा जेंकां राष्ट्रीय मान्यता मेळ्ळी आसा आनी तातूंतली एक भास म्हणल्यार आमची कोंकणी भास। आयचो दीस खूबच आमकां खोशयेचो आनी खूबच खाशेलो। संवसारभर ह्या दिसाक आमी गोवा वर्ल्ड कोंकणी डे म्हणून मनयतात। ह्या दिसाची तुमकां सगळ्यांक परबीं आमची कोंकणी भास ग्रेस करुया, तिचो आमी अभिमान दवरुया। देव बरें करूं।